सध्या हांव आसा पर्वरी हांगासर आनी पर्वरी तुमी पळोवंक शकता विद्या प्रबोधिनी प्राथमीक शाळा फ्रॉम KG टू 4th स्टँडर्ड पर्यंत हांगा शिफ्ट केल्ले आसा. लोकांचो पेरंट्सांचो ऑब्जेक्शन आसा की तेंच्यांनी गार्बेज जो प्लांट आसा हांगा ताजे कुशीक जो शारा बांदले ह्या शाळेक परत आपल्या ओरिजिनल जाग्यार शिफ्ट करचे अशें लोकांचो पेरंट्सांचो डिमांड आसा. ते आमकां पळोवचें पडटलें. पेरंट्सांनी 8 दिसाचो टायमींग शिक्षण मॅनेजमेंटाक दिल्लो आसा. आतां आमकां पळोवचें पडटलें की शाळेचे मॅनेजमेंटाचे स्टेप्स कितें आसता ते, नाजाल्यार पेरंट्सान कोर्टान वचपाची तयारी दाखयले. अशीच अपडेट तुमकां आमी दीत रावतले. परत रावात सागर वार्ता. हे तुमकां दिसता की हे जो बिल्डींग आसा ते स्कूल आसा प्राथमीक शाळा आनी हांगा हाजे कुशीकूच ते गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आसा. आणि अकस्मात आमकां म्हणजे जुनाच्या 4 तारखेक सांगले की तुमकां शिफ्ट करता आणि 3 तारखेक रातची आमकां नोटीस घातली आणि आमकां हाडून हांगा बसयले. सो आमी 4 तारखेक जेन्ना सकाळी आमी आयली आमकां कांयच खबर ना. न्यू स्कूल बांदता हे आमकां खबर आशिल्लें. पण जेन्ना आमी हांगा आयली तेन्ना आमी पळयलें की आमच्या सायडीकूच गार्बेजाचो व्हडलो प्लांट आसा. सो तो गार्बेज प्लांट इतलो व्हडलो आसा की ते भुरग्यांक कितलो ताजो इफेक्ट जातलो आणि हेल्थाचेर तांचो इतलो इश्यू जातलो की म्हणजे प्रॉब्लेम जातलो हेल्थ इश्यूज. सो तेन्ना आमी मॅनेजमेंटा कडेन वचून मेळ्ळी. सो मॅनेजमेंटान आमकां सांगलें की आमी पळोवया हाजेर कितें तरी सोल्युशन काडुया आणि आमी आसा सोल्युशन काडुया पण अजून पर्यंत तरी आमकां मॅनेजमेंटान कांयच सांगूं ना. सो आतां सगळ्या पेरंट्स आमी हांगा जमिल्ले आसा तेन्ना कितें करपाचें हाजेर सोल्युशन आमकां जाय. आमकां दिसता की तांणी आमकां व्हरून परते त्या स्कुलान आशिल्ले थंयच शिफ्ट करचें आनी तो प्रॉब्लेम तेन्नाच हें जातलो सॉल्व जातलो म्हणजे जे आमी एडमिशन घेतिल्लें थंय. हांगा आमकां इतले घाणी म्हणजे आमी जेन्ना पेरंट्स व्हरपाक येता भुरग्यांक तेन्ना इतलो वास येता आनी भुरगीं आमची हांगा 5:30-6 वरां कशी बसता हें आमकां कांय खबर ना. आतां येदी व्हडली बिल्डींग बांदल्या सरकारान कशें परमिशन दिलां हें आमकां कांय खबर ना. तेन्ना सरकारान हाजेर बेगीन आमी ऑलरेडी लेटर केल्लें आसा सरकारान हेल्थाक केला सगळ्यांक केला. सरकारान बेगीन हाजेर कितें तरी हें काडचें अशें आमकां विचार करचो आनी आमकां बेगींतल्या बेगीन त्या स्कुलान शिफ्ट करचें. हे आमी पयलीं वतालीं थंय इतलेंच हांव मागता सरकारान. ना आमकां इन्फॉर्मेशन कांयच ना. स्कूल बांदता हें सांगिल्लें पण आमकां हे हेल्थ हाजे गार्बेजाचें कांयच खबर ना. गार्बेज इतलो तेकून आसा हें खबर ना आनी खंयचीच स्कूल इतले गार्बेजाक तेकून आसतलें हें आमच्या आयडियान आमी ह्या एरियेंतले आमी केन्ना येवकूच ना. ज्या दिसा स्कूल रिओपन जाला त्याच दिसा आमी फर्स्ट डे हांगा घेवन आयले भुरग्यांक. हेल्थाक इश्यू जातलो. हय हेल्थाक इश्यू जातलो. हय कारण भुरगीं आमची 5:30-6 वरां हांगा उरतात. अर्धे तास हांगा रावू शकना. आमी अर्धो तास व्हरपाक येता तेन्नाच PTA मिटींग काय PTA मिटींग बी कांयच ना. हांगा कांयच सांगूकूच ना आमकां. तांणी थंय पुजा केली सगळें केलें पण पेरंट्सांक एकटाय इन्फॉर्म करूंक ना. पुजा 8 दीस पयलीं जाली हांगा सगळें होम घातलो सगळें केलें पण पेरंट्सांक एकटाय इन्फॉर्म करूंक ना. सो आयज हो जो इशू आहा न्हू हांव स्पेशली पयलीं आतां एड्रेस करता गोंयच्या CMाक जो एड्युकेशन मिनिस्टर आहा. तूं पयलीं हेतून लक्ष घाल. म्हाका खबर ना तुका खबर आसा काय ना जाल्यार तें तूं भुरग्यांच्या लायफा वांगडा खेळटा हेच्या रिटीन. एड्युकेशन तुका लागता तुज्या एक स्टेटमेंटाचेर हांगासून शिफ्ट जातलीं भुरगीं. सेकंड थिंग पेरंट्सांनी त्या स्कुलान तेंचें एडमिशन केल्लें आनी तेंचे कडेन आतां ही फटिंगपणां जाले. ही फटिंगपणां म्हटल्यार हो व्हडलो क्रायम. आतां हांव तेच्या शर्टाचेर पळयतालो ती जळार बसलेली आसली त्या शर्टाचेर. आयज ते जळारी कितें हे सगळे स्कुलान हे कॉम्प्लेक्सान आसतले आनी तांकां चावतकूच कितें जर डेंगू मलेरिया नाल्यार आनीक कसली दुयेंसां जाली जाल्यार रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेता तें आमकां पयलीं सांगपाचें. ही दुयेंसां जर भुरग्यांक जाली जाल्यार कोण घेता ती पयलीं सांगा आमकां रिस्पॉन्सिबिलिटी. दुसरी गजाल कोविडाच्या टायमाचेर तुमी प्रिकॉशन घेयना म्हणून लोक भायर सरता म्हणून फाट फोडल्या लोकांची. तुमी बायलां फुड्यान घोवांक मारल्या भुरग्यां फुड्यान बापायक मारला कितें रे. आनी हें कितें फाटल्यान चल्लां तें 350 भुरग्यांची लायफ तुमी धोक्यान घालताय हांगासर. आनी कोणाच्या हेच्या खातीर फायद्या खातीर हें आतां आयज मॅनेजमेंटान एक्चुअली सिरियस दखल घेवन हे तेणी एवॉयड करूंक शकताले ते कितें रे. आयज हांव गोंयच्या CMाक रिक्वेस्ट करता की ही जी बुरशेपणां ही चल्ल्या न्हू हेका आमी नॉनसेन्स डिसिजन म्हणपाक शकता ते खंयचे हेचे आहा ते कमिटीचे. कित्याक सांग आयज तुमी शिकलेले सवरलेले लोक तुमी आयज त्या कमिटीन बसल्यात ते कितें कामाचें शिक्षण तुमचें.
आयज ह्या गार्बेजी खातीर हांव मुर्मुगांवान रावता आनी म्हाज्या घरा कडेन गार्बेजीचो हांव इफेक्ट पळयता कितें रात दीस आमी व्हडले आसून आमकां तो वास सोंसपाक जायना आनी आयज जेन्ना आमी हांगासर येयले फूल आजून मेरेन गार्बेजीचो वास येता अरे 30 मिटर्साचेर डिस्टन्साचेर सुद्दां ना ते दिसाक एक गाडी दिसाक कितले 9 टन न्हू 9 टन गार्बेज हांगा सेग्रिगेट जाता आनी 6:30 वरां ती भुरगीं वास घेतली कितें हेचेर म्हाज्या हिसपान जाल्यार लोकल MLA आहा हेणी दखल घेवंक जाय गोंयच्या सीएमान हेचेर सिरियस दखल घेवपाक जाय की आमकां गार्बेज प्लांटाचो इश्यू ना आमी जेन्ना भुरग्यांक एडमिशन केल्ले पळय विद्या प्रबोधिनी म्हणून हांगर आमी एडमिशन करूंक ना आमकां रसिडी दिल्या विद्या प्रबोधिनीच्यो अचानक रातचो आमकां व्हॉट्सअपार मेसेज करप तुमचें स्कूल शिफ्ट केला म्हणून आमकां हांगर धाडप हांगर येयल्या पर्यंत कोण ना थंयसर आतां आमी बोबाळ घातलेले आसा काल पळय स्टाफ येवन बसता नाल्यार कोण नासलो पयले दिसा हांगर CCTV कॅमेरा ना हांगर फुडल्यान लेबरांचे झोपडे आसा सेक्युरिटी ना हांगर सेफ्टी कशी भुरगीं आसा पळय तुमी आतां पयले आसतले गार्बेजचे ट्रक सकयल कशे गेले आसतले ते एका रिस्पॉन्सिबल हांव गव्हर्मेंटाक म्हणिना जबाबदार कोण मॅनेजमेंटान ठरोवपाक जाय बाबा ल्हान भुरग्यांक आमी हांगर कशी खंयच्या एक माणुसकीच्या दृश्टीन पळोवपाक जाय आसलें न्हू जेन्ना प्रश्न करपाचो विचार तांकां केले प्रश्न तेंच्यांनी कितें सांगलें आमकां आमी एक गार्बेजचो प्लांट शिफ्ट करतलो त्या वेळार हांवें सरपंचाक कन्फर्म केलें पेन द फ्रांस तेणी सांगलें गार्बेजचो प्लांट शिफ्ट जावपाचो ना म्हणून कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन उलयलो तेंच्यांनी सांगलें गार्बेजचो प्लांट शिफ्ट जावपाचो गार्बेज प्लांट घालता पळय ते शिफ्ट जावपाक न्हू एक्चुअली हांगर सरकारान TCP डिपार्टमेंटान परमिशन दिवंक जाय नासलें पंचायतीन दिवंक जाय आसलें कित्याक सेफ्टी वायज भुरग्यांचें परमिशन दिलें कशें आमी ऑलरेडी हायकोर्टाक लेटर बरयल्लें आसा हायकोर्ट सुमोटो घेयना जाल्यार आमी हायर ऑथॉरिटी पर हायकोर्टान PIL फायल करतले पालकाच्या वतीन सगळ्याच्या वतीन आतां जवळ जवळ म्हाका दिसता 300-350 भुरगीं हांगर आसा 350 फॅमिली आपल्या भुरग्यांक हांगर ते गार्बेजीन घातलेले म्हणजे हो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा तुमी बालवाडी स्टार्ट जावंक ना विदीन 8 days तर ते शिफ्ट करिना आमचे कडेन 2 ऑप्शन आसतले एक तर आमी भुरग्यांक घेवन जे आमचे एडमिशनाचे रसिडी आमकां दिल्या पळय ते दारान आमी वचून बसतले भुरग्यांक घेवन दुसरो ऑप्शन नाल्यार आमी हायकोर्टान PIL फायल करतले ऑलरेडी आमी लेटर केला सुमोटो घेवचें म्हणून 8 दीस वाट पळयतले नाल्यार PIL फायल करतले पेरंट्साच्या वतीन आमी उगी रावपाचें ना उगी रावता कशेंच ना तेंच्यांनी ग्रांटेड धरले आसतले आमकां पण आमी उगी रावपाचें ना आमी एकूच निर्णय घेतलेलो आसा दोनूय सोल्युशन आसा एक तर हायकोर्ट नाल्यार दारान वचून बसपाचें सीएमाक मेळटा तुमी मेळोंक सगळ्यांकूच मेळोंक जाय कित्याक आमच्या भुरग्यांचो प्रश्न आसा सीएमाक मेळपाचो प्रश्नच ना न्हू हे अरे हो सिरियस इशू मरे सारको आयज हे प्रेसाच्या माध्यमांतून ही मेसेज गेली मरे सीएमाक लायव्ह आहा मरे तुमी ही मेसेज गेली सीएमान आतांच्या आतां डिसिजन घेवपाक जाय 350 भुरग्यांच्या लायफाचे हे आहे की अरे सीएमान ह्या मेसेजीचे आमी जे आयज उलयले न्हू तेचेर तेंच्यांनी दखल घेवपाक जाय हो सिरियस मॅटर सारको टोटली बंद जावंक जाय काय प्रायमरी सेक्शन आमकां पळय कोणाक दुसऱ्या भुरग्यांक कोणाक घाल आमकां आमी तेजेर प्रश्न ना आमचो प्रश्न कितें ज्या भुरग्यांक आमच्या तुमी हांगर शिफ्ट केल्या त्या जाग्यार भुरगीं आसली पळय थंय शिफ्ट करचो विशय काबार आमी दुसऱ्याच्या भुरग्यांक हांगर हाडून घालचो ते बिल्डिंगेचे कितें करचें हो तेंचो निर्णय तेंचे आमकां देणें घेणें कांय ना जी बिल्डींग आमकां आदले दिसा पळोवपाक दुसरे स्कुला दिसा आमी पयल्या बिल्डिंगी सगळे पेरंटांची मिटींग घेवनूच आमी हे शिफ्टिंग केला प्रॉपर आनी जवळ 3.5-4 कोटीचे बिल्डींग बांदून आमी ते कश्ट करून समाजान पयशे दिले आमी काडल्या स्टाफान दिल्या सगळ्यांनी आनी प्रॉपर प्रोसिजर करून शिफ्ट केल्ले आसा आनी तो प्लांट आसा गार्बेज किंवा कचरो कितें म्हणून तो आमकांय तो गेल्लोच जायना आनी पेरंटांनी तो इशू परस्यू करता म्हणून आमकां सांगिल्लें ते आयज मदींच कित्याक मिटींग जाली त्या म्हाकाय खबर ना पेरेंट्स सगळे केला पेरंट आतां ते थोडेच आसा पूण प्रॉपर हांव स्वता मिटिंगेक आशिल्लो न्ही हांगाच मिटिंगे जाल्या तांच्यांनी कंट्रिब्यूट सुद्दां केला पेरंटांनी आनी कशें आमी ते टेम्पररी 2-3 म्हयने ते हातून फायर ब्रिगेडाचे कसले रूम म्हणटा तो डिजास्टर रूम कितें आसा हॉलान थंय 2.5 म्हयने शाळा चलयली कित्याक हांगा सामकी शॉर्टेज ऑफ स्पेस जाली आनी मागीर पण तरी आसतना तेंच्यांनी तुमकां ब्लेम केला कित्याक ते आमकां मुद्दाम म्हणून थंयसर तुमी गेले आमकां कांयच सांगूंक ना कित्याक आमकां तेंची मिटींग घेवंक ना पेरंट्स PTA मिटींग जावंक ना कांय जावंक ना सगळे हे जातकीर तेंच्यांनी आमकां ओके तुम्ही म्हटले की गार्बेज प्लांट वचपाकूच जाय म्हणजे तुम्ही स्ट्रॅटेजिकली प्लान केलं तर स्कूल गार्बेज प्लांट वचूं जाय म्हणून मिटींग घेतले प्रॉपर तेतून स्ट्रॅटेजी सांगता तुमकां कित्याक आमचो मॅनेजर आउट ऑफ स्टेशन आसा तो तुमकां दिसता ते स्कूल प्लांटाच्या सायडीक आसा सारकें प्लांट आतां प्लांट तो हावजींग बोर्डाचो प्लॉट आमकां शाळेकूच अलॉट जाला थंय आनी दुसरी कसलीच एक्टिविटी जावची ना जावंकूय शकना आनी ह्या साहेबांचो प्लॉट अलॉट केलो 2005 आनी तेन्ना तेंचो हें आसा थंय गार्बेज तुमकां दिसता सर ते सारकें आहा तुमी प्लांटाचे सायडीक आसा
तसो ॲक्च्युली त्रास काय ना तो म्हणजे हेल्थ हॅझार्ड काय ना आम्ही प्रॉपर इन्स्पेक्शन करू डॉक्टरांचे ओपिनियन बी घेऊन ते सगळं आर यू व्हेरी मच शुअर की हेल्थ हॅझार्ड थंय कांयच ना? हेल्थ हॅझार्ड जावचें ना व्हेरी शुअर. यू आर व्हेरी मच शुअर. म्हणजे इतकी थंय घाण आसा, थंय भायर उबो रावल्याक नाही ते सुद्दां घाण फुडें वास मारता. आणि डिटेल हांव तुमकां आणि शेवटी सर थंय तर भुरगे वयता आसतना 3 ते 5, 7 वर्साचे अशे वयता, तेंचेर इफेक्ट जावंक शकना त्या घाणीचो. ते भायर जळारी आसा. इस्कॉलान प्रिमायसिसार काय अजून पर्यंत आमी आतां डेली थंय वता सकाळी इस्कॉल सोडून वगैरे नवीन बिल्डींग आसली. आतां सुद्दां आमी त्या हिल्ले टिचर सोडले जाल्यार मॅनेजमेंट थंय एकय मनीस ना. भुरग्यांची सेफ्टी इम्पॉर्टंट पूण सेफ्टी ना भुरग्यांक. प्रॉपर प्रेस तुका सांगलें न्हय यू आर इन्क्रिजींग एजेंडा मॅनेजमेंट डेली आसूंक शकना न्हय मॅनेजमेंटाक काम करता. सेक्युरिटी ना थंय, सीसीटीव्ही कॅमेरा ना थंय, कन्स्ट्रक्शन चालू आसा, भुरग्यांची सेफ्टी आसा. 5 दीस जाले न्हय सुरू जावन